कारमेल किरण कारमेल किरण संसारात परगटता सदा दैवी प्रेरण जाऊं कमी संपूर्ण होलो दिला सुम्यान तर वावूर्या जाऊं कमचे कारण पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कोंशा कोंशा खर गावान गाव पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पाओ कुंशा कुंशा घर गावन गाव देवीक मिसाव हाडू देसाव हरसिले जाऊं तचे पोवित नाव हरसिले जाऊं तचे पोवित नाव कारमेल किरण कारमेल किरण संसारक परगटता सदा दैवी प्रेरण ರೋಮಗಾರ ಬರೆಯಲ್ಲ ಪತ್ರ ಅಂತ್ಲ್ಯಾವಸ ಅಧ್ಯಾಯ ದೋನು ವಾಕ್ಯ ಒಂದು ತಾನು ಏಳು ಮುನ ಸರ್ ದೇವಾಚಿ ಜಡ್ತಿ ದೇಖೂನ್ ತು ಹೆರಾಂಚಿ ಜಡ್ತಿ ಕರ್ತಾಯ ಮೂ ತೂ ಕೊಣಿ ಜಾವಿಯೇತ್ ಪುಣ ತುಜೆ ಎ ಕರ್ನಿ ಸಾಮಾ ಮುನ್ ಜಾಯ್ನಾ ಕಿತ್ಯಾಕ ಹೆರ್ ಕರ್ತಾ ತ್ಯೋಸು ಕೊರ್ನ್ಯು ತೂಯಿ ಕರ್ತಾಯ ಜಲ್ಲಾನ್ ಹೆರಾಂಚಿ ತು ಜಡ್ತಿ ಕರ್ತಾನಾ ತುಕಾಸು ತು ಗುನಿ ಅಹಂಕಾರ ಮುನ್ ತೀರ್ಪ ದಿತಾಯ ಓಸೋಲ್ಯ ಕೊರ್ನ್ಯು ಕರ್ತೆರ್ಯಾಂಚಿ ಜಡ್ತಿ ಕರ್ತಾನಾ ದೇವು ದಯಾ ದಕ್ಷಿಣ ಕರಿ ನಸ್ತಾ ಆಪ್ಲೆ ಫೈಸಲ್ ದಿತಾ ಮುನ್ ಆಮಿ ಜಣಾವ ಪುಣ ತೂ ಎ ಮನುಷ್ಯ ತೆಸ್ ಗುನ್ಯಾವ ಆಧಾರ್ಚೆ ಆದಾನ್ ಹೆರಾಂಚಿ ಜಡ್ತಿ ಕೊರೋ ಫುಡೆ ಸರ್ತಾನಾ ದೇವಾಚೆ ನಿತ್ಯ ಫೈಸಲ್ ತು ಎಕ್ಲೊ ಮಾತು ಸುಖೈತೊಲೈ ಮುನ್ ಚಿಂತಾ ಇವೆ ವಾ ದೇವಾಚೆ ಅಗಣಿತ ದಯಾಳಾಚಿ ಬೊಕ್ಸಣ್ಯಾಚಿ ಆನಿ ಸ್ವಸ್ತಿಕಾಯಚಿ ತು ವ್ಯಾಪಾರ ಕರ್ತಾ ಇವೆ ದೇವಾಚಿ ದಯಾಳಾಯಿ ತುವೇ ಪಾತ ಕ್ರೋಡೋನ್ ಜಿಣಿ ಬದಲುಂಚೆ ಖಾತೀರ್ ತುಕಾ ದಿಲ್ಲೆ ಆಪೋಣೆ ಮುಂಟು ನೆಣಾಯ್ ಪುಣ ತುಜೆ ಕಾಳಿ ಜಾವ್ ಪಾವಲಾ ಕಠಿಣ ಆನಿ ದಾರುಣ್ ತಶೇನ್ ಜಲ್ಲಾನ್ ದೇವಾಚೆ ನಿತ್ಯ ಫೈಸಲ ಪರಗಡ ಜತೆಲೆ ತ್ಯಾ ಕ್ರೋಧಚ್ಯಾ ದಿಸಾ ತುಕಾ ಮೇಳೋಕ್ ಅಸ್ತಲೆ ತಿ ಶಿಕ್ಷಾ ತು ಸಡೈತ್ ಅಸಾಯ್ ಕಿತ್ಯಾಕ ತ್ಯಾ ದಿಸ ಹರಿಯಕ್ಲ್ಯಾಂಗ್ ತಾಂತಾಂಚ್ಯಾ ಕರ್ಣ ಪರ್ಮಾಣೆ ತೊ ಪ್ರತಿಫಲ ದಿತಲ ತಿರಸಣೆನ ಬೋರ್ಯ ಕೊರ್ಣ್ಯ ಆದಾನ್ ಮಹಿಮೆಚಿ ಮನಾಚಿ ಅನಿ ಅಮರ್ಪಣಾಚಿ ವಾಟ್ ಸೊತ್ತೆಲ್ಯಾಂಗ್ ತೊ ಸಾಸ್ನಿಕ್ ಜೀವಿ ದಿತಲ ದೇವಾಚೆ ಉತ್ತರ ಹೆ बळू जेजूतई मगाचे बाबानो आणि बहिणीनो आजचो विषय आमकां कळीत आसा जडती करिनाका आणि तुजी जडती जावची ना एक काणी अशी आसा कालच्या राती हांवें वाचली ल्हानशी काणी एकलो गुरू आसुल्लो एक धार्मीक मुखेली गुरू आणि त्याच्या कुटिराच्या मुखार एक व्हडली न्हंय आसली व्हडली न्हंय रुंद आनी लांब न्हंय आनी त्या न्हंयच्या देगेर ताचे ल्हानशे कुटीर थंयसर तो ध्यानंत तसो वेळ करशितलो आनी त्या न्हंयंत जायतो लोक न्हावंक येतलो वस्त्र उंबळटलो जानवरां उदक पिवंक येतली जायतो लोक मासली दवरतलो सगळें आसलें आनी एक दीस सकाळीं उठोवन तो त्या न्हंये लागीं नितळ जावंक येता आसतना न्हंयच्या देगेर एका रुखा मुळांत तेगे पयस एकलो तरणाटो एका स्त्रियेच्या उस्क्यार तकली दोन निदोण आसा एकलो तरणाटो एका स्त्रियेच्या उस्क्यार तकली दोन निदोण आसा आनी ताच्या बगलेन एक सोऱ्याची खाली बोतल आसा सोऱ्याची खाली बोतल आसा कितें जालें
कितें जाल्लें आं कित्याक तो निदो नासलो आनी ती सोऱ्याची बोतल कशी खाली जाल्ली कितें जाल्लें कितें म्हणटात तुमी आं कितें म्हणलें संगीत सोरोप येवन सोरोप येवन आमल जावन पडलो न्ही गे आं सोरोप येवन तो न्हिदलो म्हणटा जायते जाणांनी तो गुरू अशें पळोवन आसतना त्या न्हंयत न्हावन आसतना एक बोब आयकलो कोणी एकलो न्हावन गेलो बुडोवंक लागलो हो गुरूय पयसो न्हावन आसा आनी कोणी एकलो न्हंयत न्हावन गेल्लो बुडोवंक लागलो आनी बोब आयकले आळे बुडता तो थंय हो न्हिदोवन आसलो सडन उठोवन वेता न्हंय कुडता आनी त्या बुडोवन आसच्याक वयर हाडूंक प्रयत्न करता तितलें आसना आसतना हो पयसो गुरू पळोवन चिंता पयलेंत हो मनीस पियोन टायट जाला हो चिंता तो पयलेंच पियोन टायट जाला आतां ताका कशें बुडटल्या वयर काडटलो वय बुडोवन वेतलो म्हूण तो चिंता पूण हो तरणाटो त्या बुडटल्याक उपयोन वचून वयर हाडटा वयर हाडले उपरांत गुरू येवन हाच्या लागीं विचारता तो संन्यास येवन हाच्या लागीं विचारता तरणाट्या लागीं तरणाट्या तूं इतलो पियोन टायट जावन न्हिदो नासुल्लोय कशें त्या तरणाट्याक वयर हाडलें हांव पियेला म्हूण तुका कशें कळ्ळें न्ही तूं न्हिदो नासली तुज्या बगलेन सोऱ्याची काली बोतल आसली आनी तुवें एका तुज्या बायलेच्या तकले हुस्क्यार तुका उठोवंक जायनासतना न्हिदो नासुल्लय हो तें गे संन्यासी तें अशें हांव त्या न्हंयत पंथ्यार मास्तली दवरूंक घेता आनी दोन तीन घंटे न्हंयत दोन वचिल्ल्या उपरांत जाळ आनी ओडल्या उपरांत पुरासण जाली देखून केदाळे म्हजी आवय म्हाका सकाळीं सो नश्टो न्हंय देगे काडून येता आनी नश्टो केल्ल्या उपरांत इल्लेशें हांवें आड पडचें आजा म्हज्या आवयन तकली सकला दवरची नाका म्हणून तिच्या उस्क्यार दवरलें आनी ती खाली सोऱ्याची बोतलू संन्यासी म्हणलो ती सोऱ्याची बोतल खाली न्ही म्हजी आवय सकाळीं आमसरां भायर सरतलां तिका बोतल मेळोना घरे खाली बोतल आसली तातूंत ती उदक काडून आयिल्ली भाऊ भयणीन तुमकां हांवें विचारलें बोतल खाली कशी आसली म्हणून तुमी सांगलें तो टायट जावन पडलो म्हणून कितले आराम से आमी जर्ती करता न्ही गी जेजू जेजून खंडन केल्लें व्हडलें पाताक जावन आसा जर्ती करचें जेजून खंडन केल्लें व्हडलें पाताक जावन आसा जर्ती करचें कित्याक पळया त्या प्रद्वार आदारतना धर्न हाडल्या स्त्रियेक तिणें प्रद्वार केलें म्हूण ती जेजून खंडन करूंक ना बगार ते उरले तिका जर्ती करूंक आयिल्लें पळय तें ताणें खंडन केलें तुमचे मदीं कोणी तुमी जर्ती करूंक आयल्यात असलेंच पाताक करिनातलो कोणी आसा जाल्यार फातर उडो तो म्हणलो हांवी जर्ती करिना पळय जेजून सांगचे हांवी जर्ती करिना ताचे उपरांत पळया शिस म्हणाले तुजे म्हूण शिस जुदेव म्हणाले फारीजेव म्हणाले तुजे शिस साबत पाळिनात देखून तांचे जर्ती करचे स्वभाव कितें आसले तांचे थंय आसचे भितर लिपोवन दवरच्या कित्याक साबत तेय पाळिनात साबत भायल्यान आचरण करतात भितर अन्याय करतात देखून थंय जर्ती करचे स्वभाव जेजू खंडन करता जेजू साबत दिसा बरें करतना तांकां सोसूंक जालें ना देखून ताणें खंडन करचें तूं साबत दिसा बरें करताय आडवारलेलें करताय भायलें आचरण देखून जेजू म्हणलो तुमी सुणो काडल्या फोंडा बरी भितर कुसाडाय कोण जर्ती करता पळय ताच्या भितर कुसाडाय आसा आनी तीस कुसाडाय तो भायर पळयता पळय जेजून खंडन केल्लें वडतें पाताक जावन आसा जर्ती करचें आयचें तुमी पयलें वासप सारकें आयकलें जाल्यार रोमा घरांत बरयलें पत्र आद्याय दोन वाक्य एक तो थोडींच उतरां वाचलीं पूण सगळें तो आद्याय भोव सोबीत आसा थंयसर बरयलां कोणाय की जर्ती करूंक हक्क ना अशें आरंभ जाता वाक्य एक देखून तूं हेरांची जर्ती करताय मू देखून तूं हेरांची जर्ती करताय मू तूं कोणीय जावयेत पूण तुजी ही करणी समा जायना तुजी करणी जर्ती करची करणी समा जायना कित्याक हेर करतात त्योच करण्यो तुंय करताय जाल्ल्यान हेरांची तूं जर्ती करतना तुकाच तूं गुण्यांवकार म्हूण तीर्प दिताय कसली उतरां पळया तूं हेरां समानांत म्हणटा आसतना जावं पुरो भाव भयणीनो हेरां सारकी नात म्हणटा आसतना पयलीं हांव कितें म्हणटा हांवसू सारको ना
असो अर्थ कितें आमी थोडें समजून घेवंक प्रयत्न करया. आमी कोणी संपूर्ण न्ही. लुकासोवांचे अध्याय 18 वाक्य 19 तो ग्रेस्त तरणाटो जेजू लागीं येवन इसारतना बऱ्या मेस्त्री सासनीक जिवी जोडूंक हांवें कितें करी जाय. जेजून कितें म्हळें, बरो एकलोच कोण, बरो देव आमी बरो न्ही म्हण, बरो एकलोच देव तो मात संपूर्ण बरो. ताचें थंय संपूर्ण बरेंपण आसा आनी संपूर्णता आसा. आमी सकट संपूर्ण न्ही भावो भयणीनो. देखुनूच जो कोण झर्ती करता आनी एकल्याची ताणें कितें करचें, चिंतचें हांव संपूर्ण. एक वाटेन ताणें चिंतचें हांव संपूर्ण, हांव आनेकल्याच्या की बरो म्हूण चिंतचें. ह्या देखून उडास दवरा भावा भयणीनो. आमी हेरांची झर्ती करतना आमी तेंस पाता करता, तीस करणी आमी करता. देखून आमी तेंस उणेपण आनेकल्या थंय पळयता. हळडुवो जॉंडीस जाल्यार न्ही गी, कोणाक हळडुवो रोग जाला ताका सगळें, ताका सगळें हळडुवें दिसता काय. आमी त्याच पदकांत आसा, तेंस उणेपण म्हजे तें आसा. देखून आनेकले थंय तेंस पळोवचे. जर तर म्हजे थंय बरेंपण आसा जाल्यार तें बरेंपण आनेकले थंय पळयता. त्या देखून चिंतया कोणाकी अहंकार आसा जाल्यार, कोणाकी अहंकार आसा जाल्यार ताणें केदाळाई मेळ्ळें मेळ्ळें म्हणचें तो अहंकारी, ती अहंकारी, ती अहंकारी. कोण अहंकारी? ताचें थंय आसा. देखून तूं आनेकल्या थंय अहंकार पळोवंक शकता. एकलो चिंती आळशी आसा, ताणें म्हणचें तोय आळशी, ती आळशी. खंय आसा आळसाय? हाचे थंय आसा आळसाय. कोणी पियोन टायट जाल्लो सांगता गी, हांव टायट पियेला, ना तो पियेला. वय मू हो स्वभाव भाव भयणी, झर्ती करतना आमचे थंय आसा, म्हजे थंय आसा, म्हजे थंय तें उणेंपण आसा, अस्कत काय आसा, पूण तें म्हाका म्हजे थंय आसचें बरें लागना. त्या देखून आनी तें सोडूंकय जायना. देखून तसलीच अस्कत काय हांव आनेकल्या थंय पळयतां. झर्ती करतना म्हजे थंय आसचें तें म्हाका बरें लागना. देखून झर्ती करतना हांव तें आनेकल्या थंय पळयतां. म्हज्या घरा भितर ती अस्कत काय आसची बरी लागना. देखून आनेकल्या थंय पळयता, ताका ताची झर्ती करता आनी त्या विशांत सगळ्यांनी सांगून येता. एक काणी आसा झर्ती करच्या विशांत. एक दोग शेजारी आसले काय. एका कुशीन एकलो तरणाटो जियेतलो आनी एकल्या कुशीन तिगे प्राय येसो. ह्या तरणाटो म्हणून ताच्या विशयान ताणें बरेंपण करचें. ह्या प्रायाच्या पळयतना केदाळे मोसर जावचें, मोसर जावचें. देखून त्या तरणाट्या विशयान नाका चल्ल्यो सगळ्यांनी कुब्रो कर नेवच्यो, खूब तो सोरू तशें अशें पुरो म्हणून. एक दीस त्या गांवांत एक सोरी जाली. ह्या मनशान त्या तरणाट्या विशयान इतलें नांव पाड केल्लें तो सोर म्हणून. ती सोरी जाली सगळ्यांनी चिंतलें कोणें सोरला म्हणून, ह्याच तरणाट्यान सोरला म्हणून. आतां कितें जालें, पुलीस आयले सगळ्यांनी सांगलें वय वय थत्तीच तरणाट्यान सोरला. म्हळ्यार आनी सगळ्यांच्या मोती ताच्या विशयान आनी झर्ती केल्ले घालून चला. आतां तरणाट्याक एरेस्ट केलें. एरेस्ट करून सुमार 3 म्हयने उपरांत नीज सोर कोण म्हूण कळी जालें. नीज सोर कोण म्हूण कळी जालें. तो तरणाटो फाटी आयलो, म्हजें नांव पाड केलें ह्या मनशान म्हणून. ह्या तरणाट्यान ह्या मनशा वयर केस घाले. आतां कोर्टाक ताणें वचचें पडलें. कोर्टाक येता तर वो म्हणलो म्हजे वयर बेश्टेंच बदलाम ताणें गेला, हांवें ताचें नांव पाड केलां म्हूण ताणें बदलाम गेला, म्हाका कित्याक ही केस. तितलें जाताना जज म्हणालो काय, तुवें त्या तरणाट्या विशयान पुरो नाका जाल्लें अपप्रचार केल्लें न्हय, तें सकट पेपरार बरय. ताणें पेपरार बरोवन सुरू केलें. आतां तें पेपर कुडके कुडके करून पिंद, ल्हान ल्हान कुडके करून पिंद आनी वाटेर शिमटोन घरा वस. ताणें तशेंच पिंदलें, पाटी धाडलें ताका त्या दिसा, तुजी केस आज न्ही फाल्यां म्हणून. वाटेर शिमटावन गेलो. दुसऱ्या दिसा केस आसली परतून. जजान ताका विचारलें, आतां तुवें काल शिमटायलें गी वय, वाटेर शिमटायल्यात मू वय. आतां वस तुजी केस मुखार सून वस जाय जाल्यार ते शिमटायल्ले पेपराचे कुडके सोदून हाड, पूर सोदून हाड म्हणून. तो म्हणलो कशें सोदून हाडचें. ते उबोवन गेल्यात. वय मो तुवें ताच्या विशयांत झर्ती करन, कोब्रो करन, लोकाच्या मोतींनी ताच्या विशयान कोब्रो उबयल्यात न्हय, त्यो परतून फाटीं रावन समा करूंक जाता. त्या देखून भाव भयणीनो आमी झर्ती करतना उडास दवरूंक जाय, उडास दवरूंक जाय. केदळ हांव झर्ती करून कोब्रो उबयता ते हांवें वाऱ्यार पेपराचे पीस सोडल्या बरें. मोतीन दासाक फाटीं रावन समा करूंक जाता. ताच्या पयलींच आमी उडास सुरू जाय. झडती करिनाका, झडती करिनाका आनी तुजी झडती जावची ना. त्या देखून
जे कितें हांवें सांगलें म्हजें थंय आसा तें म्हाका बरें लागना पूण सोडूंक जायना तें हांव आनेकल्या थंय पळोवंक आशेता. चिंतया एकल्याक मोस करची संवय आसा, मोस करची संवय आसा, ताणें मोस केला हेरांक, देखून ताका तूं दुसऱ्यांचेरय दुबाव, मोस करता कोण ना, मोस करता तोय मोस करता, वय मोस करता. कोणेंय एकल्याचें सोरलां आसा ताका सोरची संवय आसा, पयलें सोरलां ताणें, देखून ताच्या मोतींत कोणीय आयल्यार घरच्यांनी सोरलां म्हूण चिंतचें, खंय गेल्यार सोरलां थंय सोरता वो सोरता पळया. एकल्या खोबरो उलोवच्यो संवय आसा जावं पुरो, ताणें दुसऱ्यांची जरती तशीच करता, हांव म्हज्या विशयान उलयता ती ती उलयना जाल्यार आनी जरती करचें कित्याक, हिचे भितर तें आसा, हाचे भितर तें आसा. देखून भावा भयणीनो जरती करिनाका, कितले पळया तूं जर जरती करताय जाल्यार तुका संबंद जोडूंक जायनात. ह्या विशयांत आमी थोडो वेळ नियाळ करूंक प्रयत्न करया. मदर तेरेझान म्हणली ती उतरां, इफ यू जज अदर्स यू कॅनॉट लव देम. तूं अनेकल्याची जरती करूंक येताय जाल्यार तुका मोग करूंक जायना, कित्याक तूं त्या व्यक्ती थंय उणें पूण मात्र पळयताय, तूं तसो मोग कसो करताय. मोग करी जाय जाल्यार एकल्याक आसा तसो स्विकार करी जाय, एकल्याक आसा तसो स्विकार करी जाय, तेदा मात्र मोग करूंक जाता. भावा भयणीनो देवान मात्र जरती करूंक जाता, कित्याक रोमा घरान बरयलें पत्र आद्यय दो वाक्य 16 थंयसर अशें बरयलां, देव मात्र जरती करूंक शकता कित्याक मनशाच्या काळजांनी आसलेल्या सर्व गुटाच्यो आलोचनो ताका कळीत आसात. मनशाच्या काळजांनी आसल्यो गुटाच्यो आलोचनोय कोणाक कळीत आसात, देवाक कळीत. आमकां अनेकल्याक संपूर्ण रितीन समजूंक जाता गी, आमकां अनेकल्याक संपूर्ण रितीन समजूंक जाता गी, जायना. देव मात्र संपूर्ण रितीन समजूंक शकता जाल्यारय पळया देव जरती करिना, देव अवकाश दिता. पेद्रूच्या दुसऱ्या पत्रांत आद्यय 2:3 बसून इतरान बरयला, देव सोसनीक आनी तो जरती करूंक वेळ घेता, कित्याक एक व्यक्ती बदलता, एक व्यक्ती बरो जावंक साध्य आसा, एका व्यक्ती थंय बरेंपण येवंक साध्या, देखून समेत देव इमिडिएटली जरती करिना. आमी जाणा देवान जरती करची केदळा अवकाश दिवन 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 निमाणे तो जरती करतलो, कित्याक बदलावण येवंक साधिना त्या घडये तो जरती करतलो. तर आमी देवाच्या की वडगी, आनी इतल्याची जरती करूंक ताकाय बिल्लो मारूंक लेबल मारून दवरूंक, भावा भयणीनो जरती करिनाका, कित्याक देव समेत जरत्यो जरती करिना. आमी जायते पोटी जरती करची भायल्यान पळोवन, भायलें आचरण भायलें रूप पळोवन, पूण सामेलाचे पयलें ग्रंथ आद्यय 16:7 थंयसरी बरयलां, देव भायल्यान पळयना देव काळीज पळयता, वॉट ही इज वॉट शी इज आसा तशें तो पळयता. तर भाव भयणीनो आमी जरती करच्या पयलें वास्तविकता समजून घेवया, रियालिटी कितें म्हणून आमी समजून घेवया, आनी तेदळा मात्र आमी जरती करचे ना. जर तूं जरती करताय जाल्यार तुजी जरती जातली, ज्या मापान तूं दिताय त्याच मापान तुका तो दितलो. हे वाक्य पळयलां पळया, हेरांची जरती करूंक वचनाकात तुमची जरती जावचें ना, कित्याक जे परी तुमी हेरांची जरती करतात दुसऱ्यांक कितेंच बरोवना पळया. ह्या विशयान स्पश्ट बरयलां पवित्र पुस्तकांत, जे परी तुमी हेरांची जरती करतात ते परी तुमची जरती देव करतलो. मनीस करिना जाल्यार कोण करतलो, तुवें गुप्त रितीन अनेकल्याची जरती करन नांव पाड केलां जावं पुरो, पूण तो जरती करतना कोणाय की एस्केप जावंक जायना, सुकोन घाण घेवंक जायना. तो जरती करतना आमी आसायक जावन उबी रावचंय पडटले. आनी खंयच्या मापान पळया, ज्या मापान तुमी हेरांक मापतात म्हळ्यार जरती करतात त्याच मापान तुमकां तो मापतलो. कोण तो मापतलो, देव मापतलो. देखून भाव भयणीनो हो संदेश आमच्या जिवितांत येता आसतना जरती करतना हांवें चिंतूंक जाय, म्हाका संपूर्ण जाणवाय आसा गी त्या गणिता विशयान, त्या व्यक्ती विशयान संपूर्ण जाणवाय आसा गी, वा कोणेंगी सांगलें आयकून हांव जरती करता गे. आमी म्हज्या दोळ्यांक देख दिसल्यार हांवें सांगलें, म्हज्या दोळ्यांक तें दिसल्यार तें म्हज्या चिंतपा प्रमाणें जावंक पुरो, पूण वास्तविकता कितें जावन आसा ती आमी समजून घेवंक प्रयत्न करया. जर देव जरती करिना जाल्यार आमी कोण जरती करूं,
पूण आमी हेरांची जप्ती करता जाल्यार म्हजी जप्ती जातली. चिंतिया सभार संगती आमच्यो भायर येवंक ना जावंक पुरो म्हळ्यार देवान म्हाका आनी एक अवकाश दिला म्हजे जिवीत बदलूंक. कोणाच्यो संगती भायर पडल्यो जाल्यार हांव ती जप्ती करूंक येता जाल्यार उडासोरा म्हजोय अवकाश उणो जाता. त्या देखून भाऊ भयणीनो हो संदेश आमकां ह्या करिस्मांत उपकार असो जावं दे. आमी आनीकल्याची जप्ती करच्या पयलीं हांवें म्हाका सिसार जय हांव कितलो बरो हांव आनीकल्याची जप्ती करतना हांवें चिंतचें ताच्या की हांव इल्लो बरो म्हणून. आय एम बेटर दी आय एम ओके युअर शी इज नॉट ओके आय एम गूड युअर शी इज बॅड. पयलीं आमी विचारूंक जाय हांव कितलो बरो आसा. तेदळ मात्र भाव भयणो आमकां जप्ती करूंक साध्य आसा. पूण उडास दवरा देवी जप्ती करिना जाल्यार आमी कोण जप्ती करूंक जप्ती करिनाका तुजी जप्ती जावची ना. वंदन तुका बेसाव आमचेर गाल वळय कुरपेसर वेंगे तुज्या सदा सांबाळ दवो बेसाव आमचेर गाल वळय कुरपेसर वेंगे तुज्या सदा सांबाळ दवो येशू.